In the first of its kind in the country, the Goa Tourism Department has decided to introduce an amphibious bus from the first week of May in order to transport tourists for sightseeing through land and water. The amphibious vehicle is a means of transport viable on land as well as on or underwater. Amphibious vehicles include bicycles, cars, buses, trucks, military vehicles and hovercraft. Around 5 buses are already in the process of being built, and the financial cost of these vehicles have been borne by the Pune-based company. हे vehicle जे आसा एक बस टाइप आसता आणि एट द सेम टाइम वी कॉल डेट वेसल कशी बोट कशी म्हणजे ती रस्त्यार चलता आणि रस्त्यावर वचून ती मागीर फेरीबोटीचो रॅम्प आसता आणि त्या रॅम्पा वयल्यान सकयल देंवता आणि उदकान चलता उदकान चलोन हे ती वचोन मागीर खंयसर परत दुसरो रॅम्प मेळटा पळय तो रॅम्पा वयल्यान वयर सरता. हे जे वेहिकल जे आसा म्हणजे बोट आसा ही बोट सादारणपणे पहिल्या आठवड्यान मेच्या करप म्हणून सगळी जायल्ली आहा. ही 4 वेहिकलां आमच्या सरकारान तांकां परमिशनां दिल्लीं आसा. ही 4 पयले फर्स्ट विकान जातलें ते आमच्या मांडवी हॉटेल जें आसा थंयच्यान ते फेरीबोटींतल्यान सकयल देंवोन सादारणशें ओल्ड गोवा वचोन उदकान वचोन थंयसून ते ओल्ड गोवा भितर वयर सरतलें आनी थंय वयर सरल्या नंतर आमची ओल्ड गोंयाची चर्च आहा थंयसर ते सगळे एन्जॉय करतले भोंवन थंयच्यान मंगेशी नागेशी रामनाथी तशें भोंवन ती तशी रस्त्या वयल्यान परत येतली आनी परत मागीर उदकांतल्यान देंवन आनीक खंय तरी वयतली अशें म्हणून सगळे हो तेंचो कॉन्सेप्ट आहा तेंच्यांनी आपलें शेड्यूल केल्लो आसा. Addressing media persons, Tourism Minister Dilip Parulekar said that the department planned to introduce this service mainly as a tourist attraction. आमी एक टुरिजम एट्रॅक्शन म्हणून हॉट एअर बलून जावं एम्फिबियस बस आमचे सी प्लेन एरोप्लेन ह्यो टुरिजमाक जर टुरिस्टांक जर एट्रॅक्ट करतलो टुरिजम वाडयतलो टुरिजमाचें एट्रॅक्शन म्हणून जर गोंया करतलो जाल्यार ह्यो सगळ्यो गोश्टी सायड बाय सायड जायो अश्यो म्हणून आमी जे डिसिजनां घेतलेलीं गेल्या 2-2.5 वर्सां तेजें हें आतां एक हें येता इंडियन हें पयलो प्रोजेक्ट आनी पयली बशी ह्यो सुरू जातल्यो. When asked about what kind of tourists the department was triggering to use this facility, Mr. Parulekar said that such a service was mainly for the domestic tourists who visit the state. फॉरेन कंट्रीक हें कॉमन आसा सगळ्याक मेळटा पूण इंडियेचो टुरिस्ट हेका हो नवो कॉन्सेप्ट त्या म्हणजे इंडिया भायर गेला पळय इंडियन तांकां जाणात पूण जो टुरिस्ट इंडियाच्या भितर भोंवपी आहा पळय हांकां ती नवीद आसची म्हणजे रस्त्यार गेल्या उपरांत आमी रस्त्यार गेल्या बशींतल्यान देंवल्या उपरांत फेरीबोटीन वता जावं बोटीन वता पूण हें तूं सकयल देंवनासतना रस्त्यार वचून सकयल गेलो उदकांतल्यान गेलो परत वयर सरलो.